वास्को पुलीस स्टेशनाचेर कॉटेज हॉस्पिटल चिकाली हातूंतल्यान इन्फॉर्मेशन आयलें सकाळचे 3 की एक 5.5 वर्साच्या चलये भुरगे हाडिल्ले आसा आनी ताचेर ऑन चॅकींग दे फावंड दॅट द गर्ल इज नो मोर, शी इज डेड. हाज्या बद्दल PI वास्को पुलीस स्टेशन, DYSP, SDPO वास्को आनी हांवूय आसा हांगा वास्को पुलीस स्टेशनाचेर आमी इन्वेस्टिगेशनची सुरवात केल्ली आसा. डेड बॉडी इन्क्वेस्ट पंचनामा जालो की पोस्टमॉर्टमाक आमी धाडपाची तरतूद दवरिल्ली आहा. प्रेझेंटली प्रथमदर्शनी चलयेच्या नाकांतल्यानच्यान फ्रॉथ येता असो दिश्टी पडिल्लो आसा आनी हाज्या फुडली इन्वेस्टिगेशन आमचें चालू आसा. मॅडम, थोड्या लोकांक तुमी हांगा आपयल्लो आसा, सन्मान केल्लो आसा. थोडे लोकांक कामगार लोकांक जी ही अंडर कन्स्ट्रक्शन सायट आसा आनी थंय लोक काम करता आनी हे बिगर गोंयकार सगळेच लोक आसा. हांकां आमी पुलीस स्टेशनाचेर हाडिल्ले आसा आनी तांचे कडेन तपासकाम चवकशी चालू आसा आमची. मॅडम, IG आयिल्लो न्ही? IGP सर ओमवीर सिंग सुद्दां हांगा येवन आमकां आमचे कडेन डिस्कशन्स करून आमकां तांच्यांनी मार्गदर्शन दिल्लें आहा. अंडर हीज सुपरविजन ऑल्सो वी आर इन्वेस्टिगेटिंग इनटू द ऑफेन्स. थँक्यू मॅडम. Saka ikut sang kisiya mang wata ko, kung na makasama.